आज हांगा उपस्थित ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक सगळे आमचे पत्रकार बंधू आणीक आमच्या ह्या मंडळाचे सगळे ऑफिस बेरर कार्यकर्ते आणीक इतलेच लोक आसात हांगा. आज आमी खास करून मंडळाची फातोर्डा मंडळ जें जाल्लें आसा त्या मंडळाची डिक्लेरेशन करपाक लागून आज आमी सगळे हांगा उपस्थित आसात. एक मंडळ कमिटी काडली आनी तेजे नंतर ती आमच्या सेंट्रलाक म्हणल्यार स्टेटी कडेन गेली आनी स्टेटी कडल्यान ती आमकां एप्रुवल मेळून आज आमी ही एप्रुवल मेळटगीर आज ही आमी कमिटी डिक्लेर करतात. ताजे पयलीं खुबशो कार्यक्रम पक्षान त्या आदेश आमकां दिल्ले प्रमाणे आमी खुबशे कार्यक्रम केले आनीक आतां नवें मंडळ हांच्या हातांत ही सुपूर्द करपाची एक आजची एक डिक्लेरेशन आसा. हांव मागता ह्या फातोर्डा मंडळाची अध्यक्षा सौभाग्यवती श्वेता सुजय लोटलीकर आनी प्रेसाक ह्या कमिटीचे डिक्लेअर करचे. हांगा जमिल्ले सगळे पत्रकार भाव आनी सगळे मेंबर्सांक हांव सगळ्यांनी येवकार दिता. आमच्या मदीं आसात आमची फातोर्डेची प्रभारी सौ सुवर्णा तेंडुलकर मॅडम, तशेंच आमचे माजी मंडळ अध्यक्ष मनोहर बोरकर सर, तशेंच गुणाजी देसाय सर. आयज ही पत्रकार परिशद आपोवपाक आमचें फाटलें कारण म्हटल्यार फाटल्या कांय दिसांनी सगळ्यांक खबर आसा की आमची भारतीय जनता पार्टीची प्रायमरी मेंबरशीप पण ती नव्यान सगळी सुरवात जाली आनी सगळे परत प्रायमरी मेंबर्स जाले. तेच्या उपरांत एक्टीव मेंबरशीप जाली, तशेंच मागीर बुथाचे अध्यक्ष डिक्लेअर जाले, बुथाच्यो समिती जाल्यो, तेच्या फाटल्यान मंडळ अध्यक्ष डिक्लेअर जाले. ते जातकीच डिस्ट्रिक्टाचे नॉर्थ गोवा तशेंच सावथ गोवा हे दोनूय अध्यक्ष डिक्लेअर जाले आनी तेच्या उपरांत आमचे गोंय प्रदेशाचे अध्यक्ष दामू सर हेंचें नांव अध्यक्ष म्हणून हेंचे जाहीर जाले. तर आतां हेचे फुडले जे आसा जे आमची आमकां जशी पळय आमची मिटींग जाली आमच्या लिडर्सा बरोबर, ते आतां गोंयभर हे 40 मतदारसंघ जे आसा तितून नवीन जी मंडळ कमिटी आसा ती डिक्लेअर करपाची. सो आयज ही खास परिशद आपयल्या कित्याक आमी आतां ही मंडळ कमिटी डिक्लेअर करता. सो मंडळ अध्यक्ष म्हणून हांव जी फुडली जी आमची कमिटी आसा नवीन कमिटी तेंचें हांव नांव वाचता. वायस प्रेजिडंट आसात बाबल नायक, बबिता नायक आनी मिलाग्रिना गोम्स हे 3 उपाध्यक्ष आसात. तशेंच दिलीप सोनू नायक आनी गुणाजी देसाय हे जनरल सेक्रेटरी आसात. कामिलो बरेटो, श्रीपाद नायक, प्रिया कोलकर हे 3 सेक्रेटरी आसात. तशेंच ट्रेजरर म्हणून गुरुनाथ शंके आनी बाकीचे मेंबर्स जे आसात तुळशीदास गांवस, भारती नायक, उल्हास नायक, कालिदास नायक, गीता बालचंद्रा, ग्रेगारियो डायस, पुष्पा विर्डीकर, परेश चव्हाण, राजीव रावणे, रोजारियो अरावजो, शिवदास शिरोडकर, कृष्णप्रसाद विरनोडकर, राजगोपाल केनोत, पी.के. शर्मा, सुचिता वेळीप, विद्या नायक, विष्णुदास पारकर, रमेश हुबळी, नारायण साठे, मिताली अनुलेकर आनी हिरण्णा आचार्य ही 31 मेंबर्सांची ही आमची नवीन मंडळ कमिटी आसा. ही 3 वर्सां खातीर ही कार्यरत आसतली. हांव सगळे जी नवीन मंडळ कमिटी आसा तेंचें हांव अभिनंदन करता आनी तांकां फुडल्या एका ऑल the best म्हणटा.